जेन्ना आमकां एक काँग्रेस पार्टीन आमकां 2 जिल्ला दिल्ले की जिल्लाची जबाबदारी आमचे दिल्ली आनी जेन्ना जिल्ला आमचे दोनूय जी आमची फूल टीम की हांव एकल्यानू हाडलेश म्हणा कित्याक आमची एक फूल टीम आहा जेन्ना आमी काँग्रेस जॉयन जाता तेन्ना आमचे सगळे 65 सुमार आदले जिल्ला आमचे आदले सरपंच आतांचे सरपंच सगळे सोशल वर्कर आमी सगळे काँग्रेस पार्टीक जॉयन जाल्ले आनी हे सगळे लोकांनी आमचे बराबर सदांच आसतात ताणें बरो हात मारून हे दोनूय जिल्ला आमी नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सींतले हाडले आनी तेन्ना आमकां एक काँग्रेस पार्टीन एक उतर दिल्लें की तुगेलें काम तूं चालू दवर काम चलता तशें चालू दवर आनी हांव आयज पासून तें चालू दवरलां हांव सगल्या लोकांक मेळपाक म्हगेलें स्टार्ट जालां आनी लोकांलो म्हाका इतलो बरो उतर मेळटा की लोक सदो खुशाल आहा की तूं आहा थिंगा आमी आसतले अशें म्हूण म्हाका लोक सांगता कित्याक हांव सगल्या लोकांक मेळटा आनी हो लोक म्हाका जो नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक आहा तो म्हगेलो सारको 80-90% वळखीचो हांव सगल्यांक वळखता की म्हाका थिंगा वचोन तांकां आनकोळे बसय म्हूण सांगपाक गरज पडना व्हडलीशी तेन्ना हांव सांगपाक वयता तेन्ना ती बरी उतर दिताय तेन्ना सांगताय की तूं आहा थिंगा आमी आसतलीं म्हणून सो जिल्ला कशें करून हाडले तुवें सीट दोनी जिल्लाक आमकां काँग्रेस पार्टीन मातशें वचोन हाडली आनी दोनूय सिटां आमकां दिल्लीं जेन्ना दोनूय सीट दिली आमचेर एक बरी जबाबदारी पडली जेन्ना आमची मेवलें तेन्ना म्हणजे सगळे जे वर्कर आसात आमचे सरपंच बी सगळे आहात तांकां सगल्यांक आपयलें आनी तांकां काम दिलें कित्याक थोडेशे दीस आमकां मेवलोले की हांव एक वटेन गेलो ती एक वटेन गेली आनी अशें करून 9 दिसां भितर आमी सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सी आमी कवर केली आनी आमकां दावोली आहली दावोली जो आमी कॅन्डिडेट दिल्लो तो डॅनी एक सामको लोकांचो वळखीचो की ताका आनी वळखना म्हूण कोण नासलो आनी लोकांक एक आमी एकूच सांगलेलें की तुमी एकवट रावाय आमची तरी वांट जाताय तेन्ना आमकां प्रॉब्लेम जाता आनी लोक सगळो एकवटान रावलो आनी आमची दोनूय जिल्ला दावोली मतदारसंघाची आनी नावेली मतदारसंघाची लोकांनी निवडून दिली काँग्रेसीन तुका मुखार वच बी म्हूण सांगलेलें ना काँग्रेसान म्हाका मुखार वच म्हणा तुगेलें काम चालू दवर म्हणा आनी हांव लोकांक सांगता की म्हाका काँग्रेस तिकेट मेळपाक चान्स आहा आनी लोकांनी मुळा बरें जालें काँग्रेस तिकेट मेळ्ळा जाल्यार एकदम बरें जालें की तुमी काँग्रेसाक दोनूय सीट हाडलें आनी ती तिकेट तुका मेळपा जाय देखून हांव सगल्या लोकांक मेळटा ओके आतां अशें बोवाळ आयकलां की वालंकालेमा रावता पळय काँग्रेस पार्टी प्रेजिडेंटाक मेळपाक गेले ना कितें आसता एक आमदार जावपाक सगल्यांक एक इच्छा आसता आनी ते कोणें बसपाक एक हाक आसता पूण बसोल म्हूण जे कितें आसता तें गांवचो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो लोक थारायता की लोक थारायता की कोण आमदार जावचो आनी कोण नाका जर कोणें बसपाक जाता सो जर काँग्रेस पार्टीन तुका तिकेट दिना जाल्यार तूं कितें करता ना म्हज्यान ती एकल्याच्यान डिसिजन घेवपाक जायना कित्याक आमगेलो जेन्ना आमी तुका सांगिल्ले ते भाशेन आमी काँग्रेस जेन्ना हांव जॉयन जाता तेन्ना आमचो सगलो लोक काँग्रेसाक जॉयन जालो आनी ते लोकांक जॉयन जाले तेणी सगल्यांनी काम करून ही दोनूय सीट हाडली सो म्हज्यान तिकेट करतलो तिकेट दिना जाल्यार म्हज्यान एकल्यान डिसिजन घेवपाक जायना आमी सगळे बसतले आनी बरो कोण कॅन्डिडेट आहा म्हाका दिना म्हज्यान तरी कोण बरो आहा ते आमी सगळीं बसून डिसिजन घेतली जर लोकांनी तुका सांगलें तुगे सपोर्टान तूं राव म्हणून ना तें मागीर डिसिजन घेवपा पडटलें पूण आमकां खात्री आहा की आमकां काँग्रेस तिकेट मेळटली अशी म्हणून म्हाका खात्री आहा कित्याक म्हाका जे काँग्रेस व्हडलो लिडर आहाय तेमी म्हाका सांगलां की तूं मुखार तुगेलें काम फुडें व्हर सो हांव म्हगेलें काम चालू आहा आनी ह्या नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांनी म्हाका 3 फावटी निवडून हाडला आनी जेन्ना मनीस 3 फावट पासून निवडून येना जाता तेन्ना लोकांक कळटा की कितें तरी काम केलें म्हूण तुका निवडून हाडटाय की तूं कांय काम करना जाल्यार तुका निवडून हाडनाय कित्याक आमगेली तुका सांगिल्ले ते भाशेन म्हाका बरो मागपी आमगेले जे सपोर्टर आहाय ते म्हाका बरो मागताय आमी सदांच एकवटान काम करताय आनी कितें अशें हांव एकलो वचना हांव म्हगोडे कितें पळय जावपा हांव सगल्यांक बाराबर घेता आनी बाराबर घेवन ती म्हाका तकली दिताय कितकोन वचपाचें कितकोन करपाचें आनी ते हेजेर हांव जिल्ला आसतना जायतें काम केलें की जिल्लाचेर न्हू हांव कोण म्हगेले घरा येयलो कोणा देरा येयलो हांव कोणाक पत धाडना तो लोक म्हाका बरें मागताय म्हाका बरें मागपी नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक आहा आनी तेजेर म्हाका एक उमेद येता की काँग्रेस तिकेट मेळ्ळी जाल्यार म्हाका फूल स्विंग काम करता लास्ट टायम तूं रावलो न्ही एक वर्सा इलेक्शनाक ना तेन्ना हांव एक म्हाका दिसता 2017 पूण तेन्ना कितें जाल्लें हांव इंडिपेंडंट रावलो
आनी इंडिपेंडंट देखून हांवें 3000 वयर लोकांनी म्हाका वोट मारलो. पूण म्हाका दिसता की इंडिपेंडंट रावन फायदो ना. कित्याक एक पार्टी तरी मेळ्ळी, पार्टीचो वोट आसता आनी आमचो वोट म्हणल्यार तो एकूण जिखपाक एक बरो हें दिसता हय. की चान्स सुबेज आसता. कित्याक हांगा सद्या 5000 पडल्यार जिखता. सद्या तुगे पर्सनल वोट एक 2-3 हजार आसा. आमचो पर्सनल वोट जे म्हाका बरें मागपी आहा तेन्ना हांव बसलो तेन्ना म्हाका 3000 वयर 200 कितें पडली. कित्याक आमचो जो एक सारको सिप्रो म्हूण एक लोक आहा हिंगा नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी तो म्हजी भायर वचना. पूण इंडिपेंडंट तरी बसलो ती वोटाचेर हांव जिखपाक शकना. खंय तरी नाल्यार डिवायड जाता डिवायड जाता आनी आमी अशें करून इंडिपेंडंट बसपाना पार्टीचेर. पार्टीन तरी तिकेट एक्चुअली म्हाका ग्रीन सिग्नल दिला काँग्रेस पार्टीन. तूं वच तुगे काम कर आनी तेजेर हांव सगळ्यांक मेळटा की आमकां अशी तिकेट मेळपा आहा, तुमचो म्हाका आदार जावो. आनी लोक बरे मनान सांगता तुका आदार तुका तुजी बारा आमी सदां आहाय. आनी ह्या दोनी मेंबर जे तुवें निवडून हाडले तेंचो फूल सपोर्ट आसा. ते फूल सपोर्ट आहा म्हाका. आनी कितें आसता तुका सांगिल्ले ते भाशेन हांव आहा थिंगा आमचो डॅनी बाब डॅनी आसतलो, डॅनी आहा थिंगा हांव आसतलो. आमगे एक इश्टागत आहा ती बरी पयलींची. तेश कोन्न आमी सगळे एक आहाय.